म्हजे मुखार आसा फामाद तियात्रीस्ट तसोच कल्चरल स्टेट अवॉर्ड विनर रायटर कंपोजर जो फाटलीं कितलींच वर्सां जालीं माचयेर परजळटा बाब तेंच्यो ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें 2 रेजोल्युशनां एसेंब्लीन मांडूंक आमचे आमदारांक आमी बॅट केल्या आनी तांकां ड्राफ्ट दिल्या. पयलें रेजोल्युशन जावन आसा रोमी कोंकणी वो रोमी लिपी इस्कॉलांनी शिकोवंक. हाचेर तुजें मन कितें? हांव चड खुशी जालो तुमी हें करूंक सोदतात म्हणून, कारण आमी भुरगेपणांतल्यान न्हू पुर्तुगेज शिकलेले म्हणटच आमची लिपी तीच रोमी आसलेले आनी आमी सदांच बरयताले मोगाळ पाय तूं कसो आसा, पूण सगळे पळय आमचे तेंपार बरयताले ते रोमी लिपीनूच बरयताले. कोण ती देवनागरी स्क्रिप्ट आतां आयल्या आनी आमची भुरगीं न्हू ती रोमन स्क्रिप्ट म्हटल्यार उरतात ती आतां ती देवनागरी म्हळ्यार त्या भुरग्यांक समजना ते आमच्या भुरग्यांक. आनी ती जो कोण मराठी शिकलोलो आदी तांकां उपकारता, जे कोणे आमचे आबेसेदे शिकून आयल्यात तांकां हीच. आनी हांव घ्या लागीं मागता ही तर ताणें इस्कॉलांनी इंट्रोड्यूस केली, सगळ्या भुरग्यांक कळवली बाबा ही आमची रोमी लिपी वच जाय. आयज पर्यंत इतले तियात्र चलतात ते सगळे रोमी लिपी बरयलेले आसतात. म्हणटच आमकां सगळ्या गोंयकारांक आमकां तियात्रीस्ट आमचे इगोर्जेन पर्यंत जी वाचपां जातात ती रोमी लिपीनूच. आनी जोरी तरी हे तांची ती देवनागरी हाडली जाल्यार आमचे कितें म्हणून वाचतले भुरगे, आमची रिलिजनूय काबार करतले. आमकां रोमी जाय आनी हीच म्हजी इच्छा जावन आसा. तो तुजी एक आमचे 40 आमदार आहा, तुजे कितें तांकां मॅसेज तुजी कितें तुजी मागणी? सगळ्या एक आमदाराक थोडे हितून भितर जाय ते आमचे क्रिस्तांवूय आसतले आनी तेवूय हांव जाणा तेवूय रोमी लिपीचो मोग आसा तांकां. पूण कितें जाता दुसऱ्यांक भिवोन आवय ते कितें म्हणटले हें चिंतोवंक पावना. हांव भुरगेपणांत तर आयज तर हांव रोमी लिपीन इतलो बरो आसा. हांव भुरगेपणांतल्यान वावराड्यांचो इश्ट जो पिलार एक पेपर येता रोमी लिपींतल्यान आयज पर्यंत तो चालू आसा. पूण त्या उपरांत जायते गुलाब म्हणून आयले, दुसरी जायती मॅगझिनां रोमी लिपींतल्यान आयली आनी हाका लागून आमच्या भुरग्यां म्हजीं भुरगीं आतां ती आज कित्याक वाचतात, ती हे गुलाब वाचली ताणें वारड्यांचो इश्ट वाचली म्हणून ती रोमी लिपी आतां बरी आहात सगळी. ते पासत म्हाका जाय आतांचे फुडाराक म्हजे नातू आसा तांणी रोमी लिपींतल्यान शिकोवप करूंक जाय. तांकां ही आतां देवनागरी म्हाका एकलो बाब म्हणटालो पापा आय कॅन नॉट लर्न दॅट. तेवूय बाबडे ते भियेतात ही तेंची लँग्वेज हाडून. ती मराठी वाल्यांक दी आमकां प्रॉब्लेम ना, पूण आमकां गोंयकारांक आमकां जाय आमची रोमी लिपी इस्कॉलांनी इंट्रोड्यूस केलेली, जे वरवीं आमचे नातू आसात ते शिकोवन एक दीस आमची रोमी लिपी वयर काडटले. दुसरें एक बील घातलां मायनॉरिटीज कमिशन. इंडियेच्या सरकारान सांगलेलें हें सगळे स्टेटींनी घडचें म्हूण. आयज 33 वर्सां जालीं आमचे गोंयांतूच स्टेटीन ना हें मायनॉरिटी कमिशन. ताचेर तुजें म्हणणें कितें? हें चालू करपाचें पूण चालू करूंकूच जाय. जेन्ना कित्याक हांव रशियाक गेलोलो वर्ल्ड कप पळोवंक फुटबॉल, कोण दुसरी भास उलयना, फकत रशियन भास. आनी ते रशिया आमचो गांव म्हणटा ते आनी फकत रशिया. आनी बरें जालें एक रशियन चेडूं आसलेलें म्हज्या पुताचे फ्रेंड ते इंग्लीश उलयताले आनी रशियन उलयताले. तेणेंच बाबड्यान आमकां सगळ्यांक ट्रान्सलेट करून आमकां थिंगा आख्खें रशिया भोंवलें. तेजेर पावलें म्हाका आनी एक फावटी काजार जावन आमी बेंगलोराक गेलेली. थिंगा ते सगळे नाड्डा वाडयताले आपलीच भास. पूण तेंचें सारकें ते म्हणटात ते आमचो गांव, आमी आमची गांवांत आमची भास उलयतले, आमी आमची भास शिकतले. उपरांत मागीर तुमी दुसरी भास शिकात. हांव पुर्तुगेज शिकलां, हांव हिंदी शिको, हांव मराठी शिकलां, कित्याक त्यो भास मागीर. पूण हांव मोग सदांच म्हाका कोंकणीचो आख्ख्या संवसाराक कोंकणी फामाद जालेली म्हाका जाय. देव बरें करूं बाब. परतेंच देव बरें करूं.